Like, subscribe, and get notified. Because we have a proof also over here. This is give CM मेमोरेंडम दिल्ली 2 फाटी दिल्ली आमच्याकडे हा त्यांना सुद्धा आमका लोकल MLA आमचं घेऊन गेलो की लोकलचं काम मेळना यांचे काम दुसरे ओढून घेता आणि सेम चालू हा व्हडले गाडयो तेंच्यांनी भायल्यो गाडयो हाडून 10 टायराच्यो गाडयो हाडून तेंचे काम पळय लोकल्सांक मेळोंक जाय टिप्परवाले ते काम आयज भितर पोर्टान ते करता. सो हे काम आमकां हे एक्चुअली आमचें काम. सो आमच्या पोटार पांय धरून ते खंय तरी फुडें वचून आमचें काम घेवन बसला ते. फुडें कितें म्हणलें तुमचें कितें म्हणलें? आमचें इतलें डिमांड आहा की हे प्रायवेटायजेशन आतांच समज जेन्ना आतां हे जावन आमकां काम मेळना जाल्यार फाल्यां समज प्रायवेट प्लेयर कोणी भितर येयलो आनी प्रायवेटायजेशन जालें जाल्यार आमचें अस्तित्व कितें आसतलें? वे वील वी स्टँड? आतांच आमकां मेळना समज ते प्रायवेट जालें जाल्यार ते आमकां अशेंच काडटले बाहेर उडयतले. वी डोंट हॅव एनी वे टू गो. फुडें स्टेप कितें घेता तुमी? आमी स्टेप घेता जाता तितले आमी लोकलांक आमी आमच्या MLA बरोबर रावतले आनी वील try to bring as much as local people inside and जाता इतलो पोर्ट आमी लोकला अंडर दवरपाक सोदता. पण अशी एलिगेशन आहा की हे पोर्टाचो ऑपरेशन भायल्यांकूच दिता लोकल्साक भायर मारला. या आय एम एग्रींग इन दॅट. हांव सांगता न्हू जे आमचे ट्रान्सपोर्टेशन आहा जे लोकल हेजे ते हांवें सांगलें न्हू आतां तेंच्यान सगळ्यो भायल्यो गाडयो हाडा आपले कंपनीच्यो म्हणल्यार खंयच्यो भायल्यो गाडयो तेंची कंपनीच्यो तेंची कंपनी हांगा रेजिस्टर्ड कांय ना. सो जे काम आमकां मेळपाक जाय ते तेंचे सगळे भायल्यो गाडयो येवन करता. लोकल टिपरांक भरपूर प्रॉब्लेम जावपाचो कित्याक आतांच जेन्ना जे प्रायवेटेशन जायनासतना तेंच्यांनी 10-11 नंबराची बोटी लागता बेसिकली जिप्सनाची जावं लायमस्टोनाची जावं आनी HBMची जी बोटी बीन लागता त्या 10 टायराची तेंच्यो गाडयो ज्यो घातलेल्या ते तीच हे करता मुवमेंट करता आनी जेन्ना रॅक लागता तेन्ना आमकां ते आपयता भितर आनी आपयता आमी मारता टिपी पण तेंच्या भितरूच तेंची 10 टायराची गाडी इनवॉल्व जाता आनी आमकां लोकलांक जे आहा ते कांयच काम मेळना. कितें असल्याने आमकां भरपूर त्रास जाता. फुडें आमी तांकां CM कडेन वचून एश्युरन्स मागले आमी CMाक वचून एश्युरन्स दिले आमकां कितें आमकां तुमी सपोर्ट करतले म्हणून कितें पण आजुनूय कांय तेंच्यांनी 10 टायराची गाडी काय काडूंक ना. आमी CM कडेन इतलेंच मागता कितें ते 10 टायराच्यो ज्यो गाडी घातल्या भितर तेंच्यांनी काडच्यो आनी आमकां 6 टायरांच्यो ज्यो गाडी चलता तांकां काम दिवचें कितें. आनी पेमेंटाचो आमचो जो इशू आसा काल आमी डिस्पॅचर स्टार्ट केला तेंचे अजून पासून आमकां पेमेंट ते कंपनीन अजून दिवंक ना. अजून पासून आमची होल्ड करून दवरलेलो आसा. म्हाका अशें दिसता की हे जे पेमेंट होल्ड करून दवरून आमचें नांव पिड्ड्यार करून आमकां डिफेम करून म्हाका अशें दिसता की इजिली तेंचे मनान अशें आसा फाल्यां ते प्रायवेटायज जालो जाल्यार आमकां इजिली काडून भायर तांकां उडोवपाक इजी जातलें म्हणून म्हणून मुद्दाम आतां हांव 1 न्हू 2 न्हू 4-5 कंपनीचें काम करता कोणाची कसलीच कंप्लेंट ना आमचे कडसून. उलट पयलींचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसलेले तेजेकून आमचे परफॉर्मन्स बेस्ट आसा. We are giving them with whatever service we are giving them on priority. In about cargo coming in the port, it is being kept on hold and transportation is not happening. See, आता कार्गो जे ते सांगता जिप्समा बद्दल उलयता हांवें जिप्समाचे तुमचे सांगलेले आसा ऑलरेडी की मे म्हयन्यान तेंची बोट येयल्ली जून म्हयन्यान टील जून आमी ऑलमोस्ट ऑल 99% कार्गो तेंचो लिफ्ट केल्लो आसा म्हणून. हार्डली 70 टन आमी कित्याक फोल्ड केल्लो तेंचो कित्याक ते आमकां पेमेंटूच दिनासलेले. आतां आमचे पेमेंटाक आतां कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो? ती पार्टी आसा मुंबयची. तो आमकां आमी फोन केलो जाल्यार आयज घालता फाल्यां घालता परवा घालता म्हणून दीस काडटा पेमेंटूच दिना. आमकांय मुखार पेमेंट आसता लोकांचे पेमेंट करपाचें आसता. आमी खंय वचपाचें मागीर ते आमी आमच्या ऑफिसान आमच्या देरा मुखार येवन बसून आमच्या वांगडा झगडलो जाल्यार आमी कितें करपाचें? Watch on Herald TV.